थंयच्यान प्रवास सुरू केलो. सैमाच्या घुपांतल्यान थंड शीतळ न्हंयच्या दडेवेल्यान वाट काडीत थारायल्ले सुवातेर 2 वरांनी पावले. थंड शीतळ वारेर धोलपी माड, ल्हारांचो सळसळ, सवण्यांचो चिवचिवाट, मध्य सुवातेर देवूळ. ही फामाद सुवात म्हणल्यार महाराष्ट्र रेड्डी गांवांत आशिल्लें गणपतीचें देवूळ. पयले फावट हे सुवातेर पावले. देवळा कडेन पावले उपरांत फुलां, उजवाती, केळीं आनी हेर देवाचें सामान आशिल्ली पड घेवन देवळांत गेले. देवळांत प्रवेश करना फुडें गणपती देवाची मूर्त दिसली. पळोवन मन प्रसन्न जालें. देवळांत लोकांची बरीच गर्दी आशिल्ली. गणपती देवाचें दर्शन घेवन कांय वेळ देवळांत बसले. उपरांत हांशी-कुशीचो वाठार पळयलो. देवळा कुशीक कांय अंतराचेर दर्या आसा. पवित्र विचार आनी गोड हांसो मुखामळार घेवन घरची वाट धरली. हीच आशिल्ली रेड्डी गणपती देवाची भोवंडी.